अर्कान दिता धन्या देवाक हे घर आमकां फावो केल्ल्या खातीर हांव उगडास काडटा देवा दिन जाल्ल्या म्हज्या बाप्पाचो आनी तुमी आज पळयतात घराचें नांव लावी ह्या घरांत आशिर्वाद केल्ल्या फादर अँड्रू तुमचो हांव उपकार बावरतां मागण्या विधी सोलोन व्हेल्ल्या वाड्याचो गुरुकार किशोर आनी तशेंच मागण्या विधीन सांगातिल्ल्या समेस्तांक देव बरें करूं म्हणटा हांव काळजांतल्यान बरें मागतां म्हजे व्हडले बाय ललिता आनी भौजी रोनिसो ह्या घराच्या कामान तुमी म्हाका दिल्ल्या सर सहकाराक ನಮ್ಮ ಈ ಸುಂದರ ಮನೆಯನ್ನು ನಿರ್ಮಿಸಿಕೊಟ್ಟಂತಹ ಸಾರ ಕನ್ಸ್ಟ್ರಕ್ಷನ್ ಇದರ ಇಂಜಿನಿಯರ್ ರಫೀಕ್ ಇವರಿಗೆ ಬರಲಿಲ್ಲ ಮತ್ತೆ ಬರೋರು ಅವರಿಗೂ ಕೂಡ ಥ್ಯಾಂಕ್ ಯು ಅದೇ ರೀತಿ ಖಾಲಿ ಇಂಜಿನಿಯರಿಂಗ್ ಕೆಲಸ ಆಗುದಿಲ್ಲ ಅದೇ ರೀತಿ ತುಂಬಾ ಕೆಲಸಗಾರರು ಬೇಕು ಸೊ ಅವರ ಇಡೀ ತಂಡದವರಿಗೂ ಧನ್ಯವಾದಗಳು आयचे हे कार्य बऱ्यान जावंक जाय जायत्यांनी सहकार दिलो आसा आयचे कार्य सोबीत तरान निर्वहन केल्ल्या MC रुबान तुका देव बरें करूं तशेंच फोटोग्राफी केल्लो म्हजो इश्ट ब्रायन ताकाय देव बरें करूं तशेंच आयचे हांगा तुमी लायटिंग तशेंच सामान बरो पळोवन आसात तें केल्लो SSC अरेंजर्स पेरमुदे असो मालक कृष्णण्णा तशेंच साउंड्स ओदगिसून दिल्ल्या म्हजो आप्त मित्र रवीश पेरमुदे ताकाय देव बरें करूं तशेंच एक किचन फंक्शन जायते जाल्यार रुचीक जेवणाचें घर ह्या रुचीक जेवण तयार केल्लो आमचो नेबर जावन असो देवी प्रसाद हांचे कॅटरर्स जावन आसा बिंदू कॅटरर्स तांकांय देव बरें करूं एक घर जायचे जाल्यार मुसळान काम आसता एक घर जायचे जाल्यार तशेंच नेबर्सय मेन काम कारण म्हळ्यार एक वाट आमी करता एक लॉरी येवन रावचे जाल्यार नेबर्सांनी ऑब्जेक्शन घालें जाल्यार घरचें काम बऱ्या रितीन जायना तशेंच आमकां मुसळांनी वावर दिल्लो हेल्प केल्ले आसा तशेंच एक दोन सायडीची घर तुमी पळयतात भितर येताना एक जावन आसा वनमबाई तिजी घरच्यांक समेस्तांकी तिमन्न जावन दी कुमारांना तांकांय देव बरें करूं आमचे स्लॅब जावच्या टायमार पुरो उदकाची मस्त घर जाल्ली तांणी दिल्या तशेंच इश्ट्या सायडीन आसली घर एवलीन आंटी तिकाय देव बरें करूं तशेंच आमचे घरांतले सामान जावन दी पुरा काही दवरचें म्हणून आमी चिंतना आमकां मस्त सहकार दिल्ली जावन आसा सावित्र्याक आनी यादवांना सो तांकांय मस्त देव बरें करूं तशेंच आमच्या ह्या पाड्याक उलो दिवन आयिल्ल्या तुमी समेस्तांक म्हज्या इश्ट जावन दी कुटुंबदार जावन दी समेस्तांक एकूच उतरान देव बरें करूं म्हणटा कोणाकचे म्हणी नांव विसरून गेला जाल्यार सॉरी म्हणटा तशेंच नर्वस करता तर पयल्या फावटी फुडें एकूच उतरान देव बरें करूं म्हण आशेता नांव विसरून गेल्यारय गरजेचो नोटीस बोर्ड पळयात कितें जावं शकता की व्हडलें थँक्यू ताणें म्हणा लायनल तुका देव बरें करूं आनी तुज्या मुख्या जिविताकी सर्व जैत हांव मागता ताचे ब्लॉग्स आसतात लेगीत युट्यूबार तुमी पळयतात ताका हप्त्याक एक फावटी म्हणी तो ब्लॉग्स सोडटा थंय गेल्यारय भोवूंक गेल्यारय